नाव कितें? म्हाजें नांव जल्मोजे. म्हाका आतां तुमी जेन्ना ट्रिटमेंट केलो पळय, हांव सामको सामको 101% सामको भायर आसलो. म्हणजे दुयेंतां सामकें, म्हणजे कंडिशन सामकें सामकें बाद जाल्लें म्हजें. आतां तुमी ट्रिटमेंट घेता पळय न्ही, जे म्हाका 100च जाल्ले भाशेन जाल्या, ते मातशें मायनर आसतात न्ही. 100च जाल्ले भाशेन जाल्या, हांव कंप्लीट वील जातलो आनीक थोड्या दिसांनी अशें म्हाका दिसता. तुजे आतां गुळयो ज्यो घेतालो, 50-60 पळय गुळी घेतालो, हांव घेतालो खरो. हांव पेन किलर घेतालो, 1000 mg पेन किलर घेतालो. 1000 mg म्हणजे तुमी जाण आसतले, कोणाक सांगलो म्हणून भिरांत दिसता. 1000 mg म्हणल्यार हांव घेतालो. आयज ती 1000 mg ना आनी 0 ना, सगळे भायर मारलेला गुळयो, एकू घेना तो. 60-60 गुळी घेतालो हांव, आनी दिसाक 4 पेन किलर घेतालो. म्हणजे मोठे पेन किलर, बारीक न्ही, म्हणजे सामको जाम पडटालो. लास्टाक ते गुळी घेवन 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 काबार जालो हांवें 10-12 वर्सां जाली. पूण आयज तुमी म्हाका म्हणजे जाग्यार हाडल्या, म्हणजे हाडलेल्या भितरूच ते. आतां तुका पेन किलर बी कांय घेवचें पडना, पेन किलर कांय ना, सगळ्यो गुळी सामक्यो भायर मारलेला हांवें कंप्लीट, सगळें कांय ना, 0. आतां पळय हे जे दुयेंस आहा पळय, जे रुमेटो एथलेटीस, ताजेर उपचारूच ना म्हणटा संवसारांनी. आनी आज तुजें कितें म्हणणें? पयलीं तुजें आमी रेकॉर्डींग केलें, तुजे हाल कितें आहा ते, आतां तुजें कितें म्हणणें तांकां? हांव म्हणटा हे पळय दोतोर आसा, म्हाका जाय दोतोर इंग्लंड जावं आनी खंयचे जावं आनी हॉंगकॉंग हॉंगकॉंग खंयचे जे दोतोर आयले, तेंच्या फुड्यान गेलो आसा हांव, जायते हॉस्पिटलांत गेल्लो आसा हांव. म्हणटकच ते दोतोर म्हणटा जायना, रोमटो एथलेटीस जायना. हांव म्हणटा तुमी फुड्यान येतकूच म्हाका खबर नाशिल्ली दोतोर आसा हे क्युअर करपाक. म्हणजे म्हाका जिवी प्रभू म्हणटा तो म्हाका मेळ्ळ्या दोतोर, ताणें म्हाका हें क्लियर केलो. डॉक्टर एम बी ग्रेट, एम बी प्रभू. आनी हांव सगळ्या सुद्दां सांगतलो. दोतोर हांव म्हणटा, हांव सगळ्या पेपरां सुद्दां हाडटलो. हो दोतोर म्हणजे ग्रेट, आनी काय हेजेर उलोवपाचें ना, कोणेंच उलोवपाचें ना. आनी कोण एका चार उलयता पळय तेय उलोवपाचें ना, अशें तशें न्ही म्हणून. पूण हे म्हणटा ते सामके बेस्ट, आनी काय उलोवपाचें. तुजी पयली कंडिशन केस आयली तेन्ना दिसत नाशिल्लें तूं बरो जातलो बरो असो? म्हाका दिसत नाशिल्लें, हांवें जिवाशी अशेंच सोडलेली. हांवें कोणी कसो येतालो थोडो तुजे फुड्यान एक्चुली म्हाका सामकें म्हणजे बॅड कंडिशन आसली. गाडी घेवन देंवता सुद्दां म्हाका गड्डरपा पडटालें, म्हाका येत नाशिल्लें कित्याक हांव म्हाका खबर आशिल्लें हांव पडटलो म्हणून. कोण गड्डरतालो म्हणजे म्हाका कशें करून आज पर्यंत जगलो, म्हणजे जगपाची म्हजी परिस्थिती नाशिल्ली, इतली कंडिशन सामकें बॅड आसलें म्हजें. आतां बरो आसा, हांव हॅपी आहा, हांव हॅपी. ओके, थँक्यू थँक्यू.